सो गाय पावला हॉस्पिटलान हांगा आयडी हॉस्पिटलान. सो हॉस्पिटलान येयला हांव कितले 2 दीस जाले म्हाका बिजी सामके कांयच टायम ना कांय ना. सो आयज दाखयता तुमकां हांव कित्याक येयला ते. सो गायज हांव पावलें हॉस्पिटलान आनी आतां रस्तो पळयलो न्हू कितलो निवळ केला तो. सामको सुळसुळीत आनी फास्ट गाडी सामकी धांवडोवपा मेळटा. आनी थंडी इतली पडले न्हू कुडकुडो सामको मफलर बीन बांदून येयला सामकें. आनी आयज तुमकां हांव आयडीचें कॅन्टीन दाखयता. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान कॅन्टीन कशें आसता तें. सो गायज खुबशे जाणांक न्हू मीत आसा एक ऑपरेशन बरें म्हणून. पूण आतां हांव 2 दीस जाले न्हू हांगा पळयता ऑपरेशनाचें कशें कितें तें. आनी खरें सांगता नॉर्मल बरें पूण ऑपरेशन न्हू. सो गायज आतां आमी दुसऱ्या वॉर्डान शिफ्ट जाली. पयलीं त्या वॉर्डान आशिल्ली. पयलीं दुसऱ्याच कडेन आशिल्ली. थंयच्यान ताका ऑपरेशन केलें. मागीर 2 दीस ते एक बेडार उरलें आनी आतां परत दुसऱ्या सायडीन शिफ्ट केलां. आनी हांगा थंय नाचपाकूय बी आतां तरी म्हाका कळटा. आतां पयलीं बीन हांव बीन जेन्ना सर्वायकल स्टिचीस घातलेले तेन्नाच्यान म्हाका सगळें कळपाक लागलां. आतां कशें आयडीन बी भोंवपाचें. नाल्यार म्हाका भंय दिसतालो पयलीं खंय वचप कशें म्हणून कांय कळनाशिल्लें. सो आतां हांव एकटें खंय भोंवता. आनी मागीर तुमकां सांगलें कॅन्टिना व्हरोन धाडटा पूण कॅन्टिनान हांव वचोन येयलें आनी पाव भाजी खाली आनी एक कॉफी पिली आनी येयलें. बरें आसा कॅन्टीन निवळ बीन आनी सामकें टायप रेस्टॉरंट टायप आसा. व्हडलो सुशेगाद बसून खावपाची. आनी बाबू आतां न्हिदला सद्या. आनी हांगा एक पेशंट पयल्या न्हू म्हाका खरेंच भंय दिसपा लागता सामको. आनी हें जाल्यार सांगोत नाका म्हाका सी सेक्शन जाल्यार सांगोत नाका. इतलें पेन जाता न्हू सी सेक्शनान. आनी सगळ्यांक पळयता हांव कशी ती वागता कशी सामकी दुखता म्हणटा. आनी म्हाका तांकां पळयल्यार मागीर आंग शिरशिरपा लागता सामकें. सगळें पळयता थंय सगळे तेच पेशंट. हांगा स्टीच घातले हेजें कितें म्हणटा तें सी सेक्शन. सो खुबशीं जाणां म्हणटा सी सेक्शन बरें म्हणटा कांय कळना. सगळें ऑपरेशन केलें म्हणटकीर जे एनेस्थेसिया लायता आनी करता न्हू. सो पेन ना कांय ना. पूण आफ्टर जेन्ना ती गुंगी ती उतरता न्हू तेन्ना मागीर कळटा एक्चुअल पेन कितें तो. 2 दीस उठोंक जायना सारकें. आनी हांगा तर तुमकां खबरूच आसा गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान कशें हें करता तें. थंय रोखडें दुसरे दीस म्हणल्यार उठ म्हणून सांगता ती. प्रायवेटान बीन एक सुशेगाद आसता जाय तशें तांकां न्हिदों मेळटा. पूण हांगा तशें ना. हांगा तुका दुसऱ्या दिसाक ती सकाळींच लागता उठ आतां उठोन बस मातशें मागीर निवळ बिवळ जावन यो म्हणटा. सो काल सगळें पळयलें कशें कितें कशें करता तें. सो काय जाता जाल्यार 1:15 आनी हांव वयता आतां कॅन्टिनान जेवपाक. सो गाय जेवलें हांव. इतलें बेस्ट आशिल्लें जेवण. जोडयार आशिल्लो फ्राय केल्लो भेंड्याची भाजी आनी सालाद इतलो बेस्ट जालो न्हू सामकें चरचरीत सामको. जेवलें हांव फटाफट. आनी इल्लें जाय आशिल्लें पूण वेट मॅनेजमेंट सो ताका लागून कमीच जेवता हांव. सो आनी परत घेवना. सो आतां वयता हांव 3rd फ्लोरार. कॅन्टीन जें आसा 1st फ्लोरार आसा. आनी हांगा कितें बरयलां पळोवया. पर मे भी ऐसे चुकते हो क्या. Hours later. सो गायज माझी ड्युटी सोंपली. आतां हांव वयता घरा. पावलें हांव पार्किंगे कडेन. गाडी पार्किंगे लायले थंय. सो गायज पावलें हांव घरा आनी सामकें एग्जॉस्ट जालां. येयलें पयलीं फ्रेश जालें एंड आतां बसलां. आनी अयंशाक सकाळच्यान खूब मिस केलो हांवें. अयंश म्हाका मिस केलें तुवें हांगा रे सांग म्हाका. तुका मम्मा याद जाली मम्माची. रडटालो कसो रडटालो कितें म्हणून.
मम्मा जाय म्हणून. सो पळय आतां यांच्या कितें मेळ्ळें तें हे दाडान हाडलं यांच्या किंडर जॉय आनी सकाळीं खंय तेका तेज्या आत्यान हाडलेलें किंडर जॉय तेंवूय दाखय तुमकां तेजें कितें मेळ्ळा तें तेणें खालें ऑलरेडी आनी तितून जें कितें आसा तें दाखयता कितें मेळ्ळें तें. सो आमी आतां किंडर जॉय कलेक्शन करपा लागले आनी दाखयता आतां कितें कितें जमा जालें तें आमचे कडेन. सो ल्हान आसतना न्हू म्हाका सुद्दां असलें कलेक्शन करपाची खूब आवड आशिल्ली. म्हाजे कडेन ते अशें न्हू टूथपेस्ट येताली कसली म्हाका जेन्ना कॉलगेटशी दिसता. सो तेजेर न्हू अशे बारीक बारीक येदे अशे क्रिकेटर मेळटाले क्रिकेटरांचे अशे स्टॅच्यू अशे येदेत रब्बराचे कशे. सो ते हांव कलेक्ट करतालें. मागीर म्हाजे कडेन देवाचे खूब फोटोज आशिल्ले. देन म्हाजे कडेन एक्टर्स एक्ट्रेस पेपराचेर जी आसता न्हू ते कटींग करतालें हांव आनी ते जमा करून दवरतालें. आनी मागीर मोराची पाकां जी आसता ती कलेक्ट करून दवरतालें. अशें खूब तरांचें हांव कितें कितें कलेक्शन करता. सो आतां म्हाका आतां किंडर जॉय कलेक्शन करपाची क्रेज येयला. सो आतां आमी खूब किंडर जॉय कलेक्ट करतलीं आनी पळोवया आतां कितलीं जमा जाल्यां तीं दाखयता तुमकां. सो ही पळया हेंच्याले गर्लफ्रेंड हे पळया गायज हेंच्याले गर्लफ्रेंड काय बरी दिसता ते. इतले बावट दाखयल्लें आसतलें तुमकां हो ड्रॅगन मेळ्ळो तो. ना ना हें न्हू पयर मेळ्ळें हें तुमकां दाखोवना. हें पयर तेजे दाडान हाडलेलें तेका ड्रॅगन. हो जालो हो पळया बदक हांगा हें तुमकां दाखयल्लें बदक. ही आतां तेका आत्यान हाडलेली तितून तेका पळय हें मेळ्ळा हेका लॉक आसा हें लॉक घालपाची अशी चावी घालपाची आनी लॉक काडपाची. काडपा मेळटा रे मेवता. सो आतां आमी हे किंडर जॉय जें आसा तें आतां आमी ओपन करता. आतां हितून पळोवया कितें मेळटा तें. चमचो दी म्हाका चमचो. चमचो ये चमचो. आतां आमी हें फोडटा हितून कितें मेळटा पळोवया. वाव वाव दाखयता. अरे दाखयता मरे राव. हो पळया काय दाखयता तुमकां हेका जॉईन करता पयलीं. सो गायज हें पळय आमकां कितें मेळ्ळा तें किंडर जॉयाचेर. हें आतां आमी जॉईन करुया हेंच्या. Superman. हें खंय लावपाचें दाखय. सो गायज पळोवया. कोण म्हणटा तेका. जालो मरे. वाव. आमचे कडेन आतां सद्या आसा 1 2 3 4 5 किंडर जॉय कलेक्शन. सो आय पर्सनली म्हाका खूब आवडटा असलें कलेक्शन करपाक. भुरग्यांचो खेळ सुद्दां जावं जाल्यार कितेंय जावं म्हाका सामकें पिशें असलें कलेक्ट करपाक. सो आतां सद्या आमचे कडेन आसा 5 आनी एक बाबी आशिल्ली पूण ती खंय शेणली म्हाका मेळोन. ती बरी दिसताली क्यूट दवरलेली हांवें तशी. लग्न जावन हांवें जावचे पयलीं तेन्ना हांवें किंडर जॉय हाडलें म्हाका लागून खावपाक आनी तितून भितर तें कितें मेळटा तें पळोवपाक. पूण ती आतां मेळना म्हाका. पूण सामकी क्यूट इतली क्यूट दिसताली न्हू. आसूं आतां नेक्स्ट टायम पळोवया आतां कितें मेळटा तें सुद्दां तुमच्या वांगडा शेअर करता हांव.